देव बरो दिसतो तुमकां सुमेस्तांक स्नानीक सुवांव जेजू क्रिस्ताक वाट तयार करसो एक थाळो जावं पवलो. वय स्नानीक जुवावणू कसली अद्भुतां कर्ण दाखोवना बगर तो एक अद्भुत असो जालो कित्याक म्हळ्यार ज्या कार्याचें ताच्या बापायचें तोंड केदळा ज्या कार्यान थंयसर ताका नांव दवरूंक मुखार सरलो जुवांव म्हणून नांव दवरीचें म्हणून फाळयांनी बरोवन ताका दिल्ल्या वेळार थंयसर ताचें तोंड उक्तें जालें आनी देवाक तो हरसूंक लागलो आनी अशें देवान रुजू करून दाखयलें की हो देवाचो थाळो जावन आसा. देवाक थंयसर वाट तयार करूंक आयिल्लो व्हडलो एक प्रवादी म्हणून थंयसरच आमकां कळीत करून दाखयलें आनी स्नानीक जुवांव थंयसर वळखून घेता हांव तो न्ही बगर हांव ताच्या पांयाच्यो वाणो सोडूंक सयत हांव योग्य न्हय म्हणून ताकाच ताणें तोखसून ते आमी पळयता. वय ताच्या उपरांत ताणें कसलींच अद्भुतां करुनात जाल्यारय जेजू क्रिस्त ताका व्हरतो म्हणून मानता. कित्याक पासत कित्याक म्हळ्यार पातकाक पाठ करा सर्गींचें राज लागीं पावलां हें ताणें बोधन केलें हें ताणें कर्ण दाखयलें. तो थंयसर देंप्यांनी मोव खावन त्या रानांत तो थंयसर अरण्यांत बोबाट मारसो तो थाळो इसाया प्रवादीन सांगलो तो थाळो जेजू क्रिस्ताची वाट तयार करूंक आयिल्लो थाळो तो जुवांव जावंक पावलो आनी स्नानीक जुवांव स्नान दिलें खंयच्याचें स्नान त्या पातकाचें तें पाताक वळखून तांणी थंयसर तयार करूंक सोम्याची वाट तयार करूंक ताणें स्नान दिवंक ताणें थंयसर ताणें आपोवणें घेतलें आनी तें ताणें जारी केलें ताच्या जिवितांत देवाचें तें येवजन जारी जावचें आमी पळयता आनी ताचे तितलो खालतो कोणी ना तो म्हणटा हांवें हाळवून वसाचें सोम्या जेजून म्हणजे तें वाडत वसाचें म्हणून वाडत वाडत येचें जेजू वाडाचें म्हणून तो थंयसर रुजवात जावंक पावलो. आज भाव भयणीनो आमकां व्हडली एक आदर्श ताची जिणी जावन आसा. वय ताच्या जिणे मुखांतर आमकांय ताळो जावंक आपयलां. आम्हा सर्वांक सोम्याच्या येण्याक वाट तयार करूंक आमकां शुभ वार्ता परगट करूंक जेजू क्रिस्ताचें येणें ह्या संवसारांत मनशा पुताचें जाताना तो साक्ष जालो. आज जेजू क्रिस्ताचें परत येणें जावंक आसा. सोर आयिल्ले बरी येता म्हणून सांगलां जेजू क्रिस्तान परत येता म्हणलां आनी ताच्या त्या येण्याक आमकां तयाराय करूंक आमी ताळे जायचे म्हणून जेजू क्रिस्त आपोवणें दिवन आसा. वोसा आनी शुभ वार्ता परगट करा म्हणून आमकांय ताणें सांगलां. वय आज म्हाका परगट करूंक जायचें जाल्यार हांवें स्नानीक जुवांव बरी खालतो जावंक आसा. हांवें तो ताळो मानून घेवंक आसा आनी ताच्या पवित्र आत्म्याक जेजून आमकां दिलां ताच्या पवित्र आत्म्याक घेतली आमी आनिकी तगसून ताचे पासत आमी जियोंक जाय. आमेन.